गोंय विधानसभेच्या अधिवेशनाचो आयज पयलो दीस आसलो. आयज पयल्या दिसाक राज्यपालाचें अभिभाशण जालें आनी अभिभाशण जाल्या उपरांत गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत दिल्ली वचपाक भायर सरले. तेजे पयलीं एक अशी गजाल घडली की विधानसभेचे स्पीकर रमेश तवडकर हांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन स्टेटमेंट केले, एलिगेशन्स केली भाजप तेंच्याच सरकाराचे मंत्री गोविंद गावडेचेर की फंड तेंचे जे आर्ट एंड कल्चराचे आहा ते मिसएप्रोप्रिएशन जालां म्हणून, सारकें यूज जावना म्हणून. सगळ्यांक दिसतालें की मुख्यमंत्री सेशन जावन रोखडेच दिल्ली गेले, ताका हेका कितें लिंक आहा म्हणून, कितें चेंजीस जावपाक शकता वा कितें मुद्दम आपोवन येयला काय म्हणून. पूण सुत्रा कडल्यान आतां म्हायती मेळटा अशी की ते लोकसभेचे रिलेटेड कामा खातीर दिल्ली गेल्या. दिल्ली तेंचे हायकमांड आनी पार्टीच्या लिडरा बरोबर तेंची लोकसभे रिलेटेड मिटींग आहा आनी त्या मिटिंगेक लोकसभेची गोंया बद्दलची स्ट्रेटजी आनी प्रोबेबल कॅन्डिडेट कोण आसपाक शकता हेजेर चर्चा जातली अशें, अशी म्हायती सद्या आतां पर्यंत कळटा. प्रुडंटा खातीर लोकेश शेकार.